Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. तूं जी जर प्रॉपर्टी आसा ती जर इरिगेशन कमांड एरियात जर पडटा जाल्यार तुवें एनओसी घेवंक जाय कितें करतलो जाल्यार. टीसीपी हो प्लॅनिंग बॉडी, हे प्लॅनिंग बॉडीन बाबा जो कायदो तुका लागता तो कायदो ते प्लॅनिंग बॉडीकूय लागता. तांणी पासून बाबा ती कन्वर्ट करतलो from any other zone, from agriculture तो सेटलमेंट करतलो जाल्यार तांणी डब्ल्यूआरटी कडल्यान परमिशन घेवंक जाय, एनओसी घेवंक जाय. हो कायदो सामान्य मनशाकूय लागता, तो कायदो डिपार्टमेंटाकूय लागता. हे डिपार्टमेंट डब्ल्यूआरटी कडेन वा आनी खंयच्याय डिपार्टमेंटा कडेन कसलीच एनओसी घेयनासतना, तांची परमिशन घेयनासतना आपणाक जाय ते भाशेन पेंटींग चालू केलां आनी चालूच आसा. तर TCP town and country planning department सोडून town and country painting department जाला. तांकां टीसीपी बरयल्या 4 तारखेर, बाबा तुमची आरपारा नागवा पार्रा ओडीपी डी नोटिफाय कर म्हणून. हे आमी सांगनात, आतां डिपार्टमेंटूच सांगतात. आतां एक डिपार्टमेंट दुसरी डिपार्टमेंटाक सांगता जाल्यार हातूंत कितलो गोंदळ आसतलो हें बेश्टें जावंक शकता. आं, डिपार्टमेंटाक बायपास करप म्हळ्यार बाबा एक टीसीपी चिंतता बाबा डब्ल्यूआरटी डिपार्टमेंटूच ना गोंयांत. आं, अशें जावंक ना. तो टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टराक सांगत भियेता हो आमचो आरोप. कित्याक ना जाल्यार ताणें हाची दखल घेवन हे खरें म्हणजे आतां हे सगळें रद्द जावपाक जाय आशिल्लें. कायद्याचें उल्लंघन करून तुमी जे ओडीपी तयार करतात त्यो रद्द जावपाक जाय आशिल्ल्यो.